सो नमस्कार सगळ्यांक। आयज हांव आसा गांधीनगर गुड्डेमळ टू गांधीनगर ह्या रुटार आसा आनी तुमी पळयतात म्हाजे फाटल्यान जी रस्त्या कुशीन म्हणजे हें व्हडलें एक टर्न आसा। हांगसर मातशें ते मुखार गेले की फेन्सिंग केल्लें आसा, ज्यो गाडयो रेल्वेर पडचे न्हू म्हण त्या जाग्यार फेन्सिंग केल्लें आसा लोखणा हेणें। आनी त्याच बरोबर हांव सांगपाक सोदतां की हें जें वॉल्त आसा ह्या वॉल्तार सुमारे 2 मीटर सुमार हांगसर खडी वतलेली आसा। खडी म्हणजे ती कशी पडल्या, जेन्ना हांगसरल्यान जे खडयेचे ट्रक वयतात त्या खडयेचे ट्रक जे तेंचो लोड जो आसता तो हायट लोड आसता आनी त्या कारणान हांगसर ती खडी जी आसा ती खडी अशी टनाचेर पडटा आनी सुमारे 2 मीटर आतां ती रस्त्यार मदीं पावल्ली आसा। आनी हांगसर सांगपाक सोदता हांव एक्सिडंट खूब जाल्ले आसा। 2 व्हिलरवाले तर हांगसर पडटाच पडटा, कित्याक मातशी गाडी जेन्ना भायर वयता तेन्ना हांगा कंट्रोल वयता, जेणे करून ही खडी आसले कारणान हेजो कंट्रोल जो आसा हो वयता आनी हांगसर 2 व्हिलरवाले पडटा खूब। आनी 2021 हांगा एक असो इन्सिडंट जालो, एक माय आनी सून जेन्ना ह्या रुटान वयताली तेन्ना ती हथे सकयल पडोन तिजो जी माय जी आसली ही फाटी बसलेली, सून जी आसा ही चलयताली, तिका मागीर हॉस्पिटलांत व्हरतगीर तिका मरण येयल्लें। आनी त्याच बरोबर तेज्या उपरांत एक वॅगनर कार हांगसर ह्या खडयेचेर स्लीप जावन पडलेली आनी तेन्नाय बीन जे लोक तितून बसले आसलेले तांकां मार लागलेलो, खूब मोठ्या प्रमाणान तांकां मार लागलेलो। आनी तेज्या उपरांत पळय आतां काल काय केन्ना तरी हांगसर एक आतां हांव तुमकां मार्क दाखयल्लो हांगा फाटल्यान, एक 4 व्हिलरीचो मार्क। तेजो गाडी जेन्ना ह्या खडयेचेर चडली तेन्ना कशी स्लीप जाली, ती गाडी पडपाची सालवार जाल्ली आसा। आनी तेजो टायराचो मार्कींग हांगसर हांव तुमकां दाखयतलो आतां। सो हें तुमी पळयात हांगसर जी कोणाची 4 व्हिलर आसतली कशा तरेन हांगसर स्लीप जाल्ली आसा। सो ही खडी जी आसा ही सुमारे 2 मीटर अशी रस्त्यार पावल्ली आसा, मदीं सारकी पडोन थोडी करून ही पडलेली आसा। आनी हो जो मार्क दिसता तुमकां, हो जो टायराचो मार्क तुमी पळयतात, हो जो आसा हो टायराचो मार्क। हो काल सांजचो बीन सारको फ्रेश आसलो, आतां तो गाडी वचोन तो मातसो कळना तितलो, पूण ही खडी जी आसा ही खूब मोठ्या संख्येन आसा। आनी तुमी पळयतात हांगा चप्पल हें केलें जाल्यार सुद्दां हांगा खूब डीप मार्क येता, म्हणजे खडी खूब जी आसा ही जमलेली आसा, एकटेन जाल्ली आसा ही खडी। सो हेजेर कन्सर्न ऑथॉरिटीन लक्ष घालपाची गरज आसा। तशेंच हांवें आतां PWDचो जो आमचो ह्या सायडीन जो इन्चार्ज आसा ताका हांवें कळयल्लें आसा, ताका हांवें फोनार ताका हेजे बद्दल सांगलेलें आसा, म्हायती दिल्ली आसा। सो तेणी म्हाका सांगलां की बेगिना बेगीन आपूण लेबर अरेंज करून ही खडी काडटा म्हणून सांगलां। सो मागता PWD कडेन रोड्स जे आसतले तुमचे तेन्ना तुमी मातशी एक्शन ही बेगीन फास्ट घेवची, जेणे करून हांगसर एक्सिडंट जावं कोणी पडपाचें हांगसर कमी जावचें। ही खडी खूब कमी प्रमाणान आसली पयलीं, ही काडलीच ना, ही अशीच आहा। म्हाका दिसता ही आमी पळयतात एक 2 वर्सां जाली आसतली इल्ली करून ही आतां सारकी रस्त्यार मदीं पावल्ली आसा। सो परत एकदां हांव तुमकां दाखयता, पळय ह्या कंडिशनान ही खडी पडलेली आसा। सो कन्सर्न ऑथॉरिटी कडेन मागता की हे जे टनार खडी पडलेली आसा ही बेगिना बेगीन काडची। परत एकदां लोकेशन सांगता, सावड्ड्या पंचायत एरियेक गुड्डेमळ टू गांधीनगर रोड हे जे मोठे टर्न आसा ह्या टर्नाचेर फेन्सिंग केल्लें आसा, लोखणाचें जे रुळाचे जे हे आसता तेज्यान फेन्सिंग केल्लें आसा, जेणे करून गाडयो रेल्वेर पडपाक जायना सकयल म्हणून हांगा फेन्सिंग केल्लें आसा। त्याच टर्नाचेर ही खडी मोठ्या प्रमाणान पडलेली आसा, रस्त्याच्या सायडीच्यान 2 मीटर रस्त्या मदीं येयल्ली आसा। सो हेजेर बेगिना बेगीन कन्सर्न ऑथॉरिटीन लक्ष घालून ही काडून घेवचें।